जातात 200 days of satyagraha from the day our demand was put with respect to the illegal and most controversial bungalow in and around Old Goa within the heritage site. So today we have a very panel of people who will be able to give us more insight into all this, and we hope everything will be better. Of course, we should start this note on a very good positive note that whatever may be the conditions around, but we are happy that to hear from the TCP Minister Viswajit Rane that he is going to demarcate all the heritage site for 100 meters. So let us start with a sweet talk and let us continue with respect to our zero target of the demolition of this illegal bungalow within this first heritage site which is there. Thank you very much, and we welcome everybody, all the Goans, especially lovers of Goa and especially Amcha Goenka Sahib. So I hand over the mic to Father Balmex. Father. दोनशे दीस म्हणल्यार जायते आणि 200 दीस म्हणटा तेन्ना कसले 200 दीस 200 दीस जेन्ना आमी गोंयकारांनी एक झूज मांडला हो एक आमचो डिमांड मुखार दवरला आनी कितें भाशेन सेव ओल्ड गोवा कमिटी हांचे पासत एक वाटेन हांव खूब खुशाल जाता जाल्यार दुसरे वाटेन इल्लीशी खोंतूय भोगता खुशाल जाता कित्याक 200 दीस पासून यू एन्ड्युअर्ड फॉर ऑल गोवन्स आमी कडेन सदां हिंगा येवपाक पावना केन्ना केन्ना येयल्या इल्लीशीं उतरां उलयल्या तुमकां जायते सगळे गोंयकार येयल्या आनी तुमकां तुमच्या ह्या सत्याग्रहान सांगात दिला पूण हे 200 दीस तुमी यू हॅव एन्ड्युअर्ड आनी ह्या पासत तुमकां शाबासकी तुमकां आमचे दिनवास हे सगळे तुमी तुमच्या हिता पासत करूंक ना ओ तुमचे देर इज नथींग पर्सनल दॅट यू वॉन्टेड दीस इज फॉर हेरिटेज आमचें दायज सांबाळचे पासत गोंयचें दायज सांबाळचे पासत हें तुमी केलां जाल्यार ह्या पासत हांव खुशाल जाता तुमी हे 200 दीस केल्या इल्लीशी खोत भोगता ती ही सरकार दोळे मोठे करून पळयता दिसती पडटा आमच्या सरकाराक खोंत भोगता ती आमचो सरकार कुड्डो काय कान भेरे जाल्यात काय दोळे फुटल्यात काय ओ पळोवनूय बीन पळयनासल्या भाशेन आनी आयकोनूय आयकोनासल्या भाशेन कोत्ता काय ह्या पासत इल्लीशी खोत भोगता तातूनच भितर आनीक इल्लीशी उमेद भोगता कित्याक ह्या दिसांनी जायत्यो वस्तू दिश्टी पडल्या जंय सरकारान एक स्टेप घेतला डिमॉलिशन्स ऑफ सम इलिगल हॉटेल्स मागीर थोड्योश्यो बऱ्यो वस्तू ह्या दिसांनी दिश्टी पडटा ह्या पासत इल्लोसो म्हाका भरवसो आसा की हे 200 दीस आनी ताच्याहून सुबेज एक्चुअली 200 दीस फकत सत्याग्रहाचे पूण ताच्याहून पयलीं तावन जे झूज मांडलेलें आहा की हो बंगलो जो ह्या सुवातेर येयल्लो आहा इन अ हेरिटेज सायट तो मोडून उडय तो काडून उडय डिमांड जो घातलेलो आसा की ओल्ड गोवा नीड्स अ मास्टर प्लॅन हो मास्टर प्लॅन करून दी डिमांड केल्लो आसा की ओल्ड गोवा RP 2021 येवचो जाल्यार हें जातलें असो म्हाका भरवसो आसा कित्याक तुमचो हो वावर तुमची ही सत्याग्रह फुकट वेचिना आनी तुमचे बराबर दुबावेरेच सगळे गोंयकार आसात आनी तुमी गोंयकारां पासत जें केल्लें आसा तातूंत आमी सगळीं बराबर फकत आनीक एक प्रश्न म्हाका म्हजो आसा तो सगळ्या गोंयकारांक आतां कितें मुखार कितें ते आतां कालच्या दिसाक जो TCP मिनिस्टरान जें जाहीर केलां I welcome that. At the same time, my question to all the Goans, my question to all the politicians, my question to the government, to the opposition, and सगळे जे कोण आसात, my question to the panchayat. आनी कितले दीस करपाक जाय आनी कितले दीस हे आमच्या सत्याग्रही जे आहात आनी मुखार वचपाक जाय डू यू वॉन्ट टू सी 200 days to 300 400 500 do we want to celebrate that this is not a matter of celebration of days ना जाल्यार हे मुखार वेचे न्हू जाल्यार गोंयकार खंय आसात गोंयकार आयज मुखार येवपाक जाय मे इट बी द पॉलिटिशियन्स आयज आमचे मदीं पॉलिटिशियन्स आहाय आय वेलकम देअर प्रेझन्स ओवर हियर आमचे मदीं आयज लोक आहा जाय तो आय
ऑल्सो बी हॅपी विथ दीस प्रेझन्स. ऑल्दो आयज आमी थोडी जाण आहा, पूण म्हजो प्रश्न हो जावं आमच्या पॉलिटिशियनांक जावं आमच्या लोकांक, ह्या सत्याग्रहीजांनी तशेंच मुखार वचपाचे काय तांकां आमी रेस्ट दिवपाक जाय? आमकां आमची फामील आहा, आमकां आमची कामां आहा, हेंकां ना? हेंकां ना? तेंकांय आहा, तेंकांय तेंची फामील आहा, तेंकांय तांची कामां आहा, तेंकांय तांचे ड्युटीज एंड जॉब्स आहा. तरी आसतना आमचे पासत, आमच्या दायजा पासत हिंगासर रावल्ले आहा, जाल्यार सगल्यांक म्हजो उलो, कम टुगेदर. That is the only way we can win. Otherwise, we cannot win against this blind and deaf government. Sorry to say that. पण आता तरी वी एक्सपेक्ट, आता तरी आमचो एक भरवसो किती, आता आमचो सरकार दोळे उगडटलो आनी ज्या उर्जेन जे डिमांड घातलेले आहा एक कमिटीन आनी तांचे बरोबर सगळ्या गोंयकारांनी आनी सगळ्या गोंयकारांच्या नांवान 3 डिमांड जे घायल्ले आहा ते बेगीन फावो करचे. देव बरें करूं.